भगवंत तुझे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुमेच्या बुडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत संभावली. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आपले सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे दयेक जावं. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भगवंती देवाचे माये आम पसोत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या वसण्याक आमी पावसावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतांक क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्ट आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावोशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण मागता. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशा आदी तशा आता आनी सदां सर्वथा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशा आदी तशा आता आनी सदां सर्वथा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशा आदी तशा आता आनी सदां सर्वथा आमेन. देवा गेल्या बुडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राग सांबाळ आनी चलय आमेन. ससनाचो विशव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंको दी. समाधानान ते विशव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदार बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत संभवलो. ओंकार मरियेंताक जल्मालो. पोंच पिलाताकाक ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार चडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गाक चडलो. सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय ताण जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पयस सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बगसाणें कुडीचें जिवंतपण सतनाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येव. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां काळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशें आता आनी सदां सर्वथा आमेन.
दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मोळ्यान मागतना रगत गमेता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येव, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकयल्यांक बक्षितां. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन बरुल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्या चड कर, तुज्या काकुळतीची अदी गरज आसल्या सर्गाक व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर सोम्यां जेजू कांब्याक बांदून जरबांदांनी मारतात. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता,
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन मरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन मरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन मरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन मरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन मरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन मरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन मरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशे आदी तशे आता आनी सदा सर्वदा आमेन. हे म्हज्या जेजो आमची पदकां आमकां बक्षी यमकणाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सुमेस्त आत्म्या चड कर तुजे काकुळतीचेर अदीक गरज आशिल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर सोम्यां जेजूच्या मस्तकार कांट्यांचो मुकुट सांसितात. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकयल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन.
नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आधी तशी आता आणि सदा सर्वथा आमेन. ये मुजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्या चड कर तुझ्या काकुळतीची अदी गरज आसल्या सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यान कुरीस व्हांवून वेता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आधी तशे आता आनी सदा सर्वथा आमेन. हे म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्या चड कर तुजे काकुळतीचे अदी गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सोमी जेजू खुर्सार उमकळोवन आपले माये मुखार प्राण करता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं,
तुझे रास आमकां येव, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकयल्यांक बक्षितां. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन बरुल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त चड तुजी काकुळतीची अधिगस, आसल्या सरगार वोन पाय. नमान रणे काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृताने भरवशा, तुका आमी उलो मारतां. आमी परदेशी येवेची बाळकां, या दुखाच्या कोणाक आसता, आस्कार रुस्कार सोन आमी तुका रुदान करतां. तर तूं आमचे शिकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी या परदेशा उपरांत तुज्या कुशीचे सदैव फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी, ओंकारी मोरये. भगवंती देवाचे माये, आमा पसोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसोवचे खातीर
सोमिया काकुर्दमची कर, सोमिया काकुर्दमची कर, क्रिस्ता काकुर्दमची कर, क्रिस्ता काकुर्दमची कर, सोमिया काकुर्दमची कर, सोमिया काकुर्दमची कर, क्रिस्ता आयकमका, क्रिस्ता आयकमका, सर्गींच्या देवा बापा, काकुर्दमची कर, देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकुर्दमची कर, देवा पवित्र आत्म्या, काकुर्दमची कर, संतसिमा त्रिनादी एकाच देवा, काकुर्दमची कर, भगवंती मोरये, आमा बसोद विनंती कर, भगवंती देवाचे माये, आमा बसोद विनंती कर, भगवंती औंकारीचे औंकारी, आमा बसोद विनंती कर, क्रिस्ताचे माये, आमा बसोद विनंती कर, पवित्र सभेचे माये, आमा बसोद विनंती कर, काकुळतीचे माये, आमा बसोद विनंती कर, देव कृपेचे माये, आमा बसोद विनंती कर, बरुवशाचे माये, आमा बसोद विनंती कर, भोवनितळी माये, आमा बसोद विनंती कर, भोवनिस्कळवंती माये, आमा बसोद विनंती कर, कत्नतले माये, आमा बसोद विनंती कर, अपुट्ट माये, आमा बसोद विनंती कर, मोगा पात्र माये, आमा बसोद विनंती कर, विचित्र माये, आमा बसोद विनंती कर, सुबोधनी माये, आमा बसोद विनंती कर, रसनाराचे माये, आमा बसोद विनंती कर, सोडवंदराचे माये, आमा बसोद विनंती कर, बहुशणी औंकारी, आमा बसोद विनंती कर, मनापात्र औंकारी, आमा बसोद विनंती कर, परगडोंग फावो जाल्ले औंकारी, आमा बसोद विनंती कर, पदवेदार औंकारी, आमा बसोद विनंती कर, दयाळी औंकारी, आमा बसोद विनंती कर, विश्वासी औंकारी, आमा बसोद विनंती कर, नीतीच्या आरशा, आमा बसोद विनंती कर, जानवायाच्या सिंहासना, आमा बसोद विनंती कर, आमच्या संतोषाच्या खाराना, आमा बसोद विनंती कर, आत्मिक पालंगाना, आमा बसोद विनंती कर, मान फावो जाल्ले पालंगाना, आमा बसोद विनंती कर, भक्तीच्या अपरिमित पालंगाना, आमा बसोद विनंती कर, गुप्त गुलोबा, आमा बसोद विनंती कर, दाविदाच्या बुजा, आमा बसोद विनंती कर, दाड्याच्या बुजा, आमा बसोद विनंती कर, सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा बसोद विनंती कर, सोल्ल्याच्या अर्का, आमा बसोद विनंती कर, सर्गींच्या दरवट्या, आमा बसोद विनंती कर, पांतापराच्या नेकेत्रा, आमा बसोद विनंती कर, पिडेस्तांचे बलायके, आमा बसोद विनंती कर, पातक्यांच्या अस्र्या, आमा बसोद विनंती कर, तळांतरकारांचे शिकाये, आमा बसोद विनंती कर, दुखेस्तांचे बुजवणे, आमा बसोद विनंती कर, क्रिस्तवांच्या आदारा, आमा बसोद विनंती कर, बोडव्यांचे राणीये, आमा बसोद विनंती कर, पात्रियार्कांचे राणीये, आमा बसोद विनंती कर, प्रवादींचे राणीये, आमा बसोद विनंती कर, अपोस्तलांचे राणीये, आमा बसोद विनंती कर, मार्थिरांचे राणीये, आमा बसोद विनंती कर, कॉन्फेसोरांचे राणीये, आमा बसोद विनंती कर, औंकवारीचे राणीये, आमा बसोद विनंती कर, समेस्त भक्तांचे राणीये, आमा बसोद विनंती कर, सैमाच्या कथावीन गर्भी संभवले राणीये, आमा बसोद विनंती कर, सर्गी घेतिल्ले राणीये, आमा बसोद विनंती कर, बहु पवित्र रोजारीचे राणीये, आमा बसोद विनंती कर, कुटुंबाचे राणीये, आमा बसोद विनंती कर, समाधानाचे राणीये, आमा बसोद विनंती कर, खारमेलाचे राणीये, आमा बसोद विनंती कर, देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, बगो समका येसुम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, दयेन आयकमका येसुम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, काकुर्दमची कर, तुझ्या ससये काल ये देवाचे भगवंती माये, आम्ही येता आमच्या गरजांक, आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार, आनंद बरीत आनी सदैवी औंकवारी. भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पोवचोमचे खातीर प्रार्थया. ए देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मोरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाच्या वाचवेचे इनाम आमकां जोड दवरलां. भगवंत ओंकार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळटना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करीसो आनी तांतू बसायिल्लें आमी जोडशें कर म्हूण तुजे लागीं परतता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सामा तेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता.
अध्याय 9 वळ 32-38 पर्यंत. जेजू आणि ताचे शिष्य भायर सरतना थोडे जण देवसार लागलेल्या एक मनशाक ताचे सरशी हाडून आयले. देवसाराक ताणें धांवडयतस मनो उलोवंक लागलो. लोक सगळो विस्मीत जावन म्हणालो, इस्रायेलांत असलें केन्नाय पळोवंक मेळलेलें ना. पूण फारिझेव म्हणूंक लागले, देवसाराच्या मुखेल्याच्या बळान तो देवसार धांवडयता. अशीं जेजू सुदैवांच्या सिनेगोगांनी शिकयत देवाच्या राज्याची बरी खबर पसारीत आनी हर एक तराची पिडाशिडा गुण करीत सर्व शहरांनी आनी हळ्ळ्यांनी भोंवतालो. लोकांचे जमे पळोवन ताचें काळीज कणवळायेन भरलें, कित्याक गवळी नतिल्ल्या बकऱ्यां बरी ते घुस्पडोन विजुडिल्ले. देखून जेजू आपल्या शिष्यां लागीं म्हणालो, पिकावळ येतेस्त आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. देवाचें उतर हें, वाखणी तुका क्रिस्ता. नमन तुका सर्गाराणी आमा परदेशाचे माये आसां पयनात मागता उपकार कंती दुखी विघ्नांनी वार क्रिस्ता माये दर्या सुक्रा पावतो पयणाऱ्यांक पाव म्हाका पावतो पयणाऱ्यांक पाव म्हाका. मुगाळ पुत्रा सोवे अवकार मोरी आशीर्वाद दीव आमकां. भगवंत तुझे करुवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.